बापाक पेटून सगळीं एकठांय जाया देवा मोगाक गाया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोवे आसूं. सांत आलेशाची भक्ती करतल्या भावा भयणीनो, आमचे भाशेन अशी एक म्हणणी आसा, उलयलेलीं उतरां सोरतात पूण दिलेल्यो बऱ्यो देखी उरतात. वय, प्रमोलीत देख दिवन मागणें करतालो आमचो सोमी जेजू, पूण मागणें शिकोवचे आदीं जेजून मागणें केलें आनी शिकयलें म्हूण पवित्र पुस्तक बरयलेलें मेळटा. अशेंच जेजूच्या पावलांनी चलून आमचे पुर्वजांनी आनी आमी पोरयान आमच्या घरांत एक ओरातोर जागो सांबाळलेलो मेळटा. कुटुंबांत ओरातोर म्हणल्यार मागण्याचो आदार म्हूण आमचे पुर्वज सांगताले. जेजून आमकां मागणें शिकयलां तें आमी कुटुंबांत दिसपोटींनी चुकय नासतना करूंक ह्या मिसांत कृपा मागुया. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेस जित्रू आपल्या सासूचो हिण राखतालो हो मिदियनाचो याज्ञीक आसलो. एकदां ताणें आपल्या हिणांक ओरणाच्या पयशिल्ल्या बागान व्हेलो आनी होरोक ह्या देवाच्या पर्वताशी तो पावलो. थंय सर्वेस्पराचो दूत एका झिरकुट्यांतल्यान एका उज्याच्या आकट्याच्या रुपान ताका दिश्टी पडलो. झिरकुटाक उजो पेटलोलो पूण तें लासो नासलें. मोइजेसान म्हणलें, हें कसलें दर्शन आनी त्या झिरकुटाक कित्याक लासोना तें हांव वचून पळयतलो. मोइजेस तें पळोवंक लागीं सोदता तो सर्वेस्परान पडयलो आनी झिरकुटा मदें रावून म्हणलें, मोइजेस मोइजेस. मोइजेसान जाप दिली, हो पळय आसा. देवान ताका म्हणलें, हांगा लागीं सरो नाकाय, तुज्या पांयांच्यो वाणू काड, कित्याक तूं आसाय तो जागो पवीत. त्या फुडें म्हणलें, हांव तुज्या बापायचो देव, आब्रामाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव. तेन्ना मोइजेसान आपलें मुखामोळ धांपलें, कित्याक तो देवाक पळोवंक भियेतालो. आनी सर्वेस्परान सांगलें, इस्रायेलाच्या पुतांदुवाची बोब मुजेशी पावल्या आनी त्या भायर इजिप्तकारांक तांकां कशें कोश्टायता तें हांवें पळयल्या. तर ये इस्रायेलाच्या पुतांदुवांक इजिप्तांतलीं भायर काडूंक हांव तुका फारोआशी धाडटां. मोइजेसान देवाक म्हणलें, फारोआशी वचोंक आनी इस्रायेलाच्या पुतांदुवांक इजिप्तांतलीं भायर काडूंक हांव कोण? सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव तुजे बरोबर आसतलो आनी हांवें तुका धाडलां म्हूण वळखूंक ही कुणां? तुवें पोरजेक इजिप्तांतलीं भायर काडली म्हणटच ह्या दोंगराक तुमी देवाक बसतल्यात. देवाचें उतर. सर्वेस्पर तुमचें सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातिवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. एकदां जेजून म्हणलें, तुमी प्रार्थना करता तेन्ना विदेशा पोरी उतरांचो बोबाड करी नाकात. उतरांची चड बोबाडी करून आपले मागणें आयकूंक येता अशें तांकां दिसता. तुमी तांच्या सारकीं जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरजेचें तें तुमी मागचे आदींच तुमचो बाप जाणा. देखून तुमी अशें प्रार्थना करात. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं,
तुजी कशी स्वर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशेंच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. खरेंच तुमी दुसऱ्याचो चुकी बोगशोशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बाप तुमच्योय चुकी बोगशितलो. पूण तुमी दुसऱ्याचो चुकी बोगशिना जाशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बाप तुमच्योय चुकी बोगशोचो नात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावानू, सगळीं जाणां मोबायल उजार कोत्तात. मोबायल 1000 जावं जाल्यार मोबायल 1,00,000 जावं सगळीं उजार कोत्तात. मोगाच्या भयणी भावानू, न्यू मोबायल कोणें घेतलेलो हा? बरें, सगळ्यांचो मोबायल न्यू तो. फुटलो पसून जाल्यार आमकां मोबायल गरजेचो. मिसाक येता आसतना आमी पयशे विसरत, ओकलां विसरत, मेकअप करनासतना विसरत, पूण मोबायल कोण विसरना. मोबायल आमच्या पसान जावोच. मेसेज येना काय आमी सगळीं जाणां बेश्टी मोबायलाक तरी चोयतात. सारकें न्हू? थोडी आसत घडये. मोगाच्या भयणी भावानू, मोबायल घेतलो म्हणटकूच पयलीं आमी कितें कोत्ता? पयलें मोबायल न्यू घेयलो कितें कोत्ता पयलें? वेरी गूड, सारकें. म्हाका जाय तो आन्सर मेळ्ळा. सीम कार्ड घालूंक जाय पयलें. सीम कार्ड 1 आसूंक जाता, 2 आसूंक जाता, जाय तितलीं घालात, प्रॉब्लम ना. पयलें घालूंक जाय सीम कार्ड. सीम कार्ड घायलें मोबायलान, मागीर चालू केलो मोबायल आमी. सीम कार्ड समजिया ताका नॅटवर्क ना, घायल्लें तुवें एके भाशेचें नॅटवर्क तुज्या घरा लागीं मेळना जाल्यार फायदो ना. देखून दुसरी वस्त गरजेची. सीम कार्ड घालता म्हणटकूच तें नॅटवर्क जूय रावताय थंय मेळूंक जाय, नाजाल्यार मागीर जोनलाचेर पपाये कडेन आंब्या कडेन भोंवचें पडटा नॅटवर्क मेळना जाल्यार. दुसरी वस्त गरजेची. मोबायल घेयलो, सीम कार्ड घायलें म्हणटकूच नॅटवर्क घायलो, मोबायल चलता आतां. तिसरी वस्त गरजेची कितें? अपडेट म्हळ्यार हय चार्जींग येतलें. चार्जींग करनाका, चार्जींग आहा समजिया आतां मोबायलाक. एप्लिकेशन गरजेचें. एप्स म्हणटाय आमी. वॉट्सॅप जाय, फेसबूक जावं, इंस्टा जाय, आनी कितें आहा? स्नॅप आहा. मागीर भुरग्यांक गेमी जायो, ते एप जाय, सगळें जाय आमकां. एप सगळें डावनलोड करूंक जाय. एप गरजेचें. समजिया सगळें आहा. वायफाय जाय न्हू? वायफाय गरजेची, नाल्यार बेश्ट जायना डावनलोड बी. वायफाय जाय. रिचार्ज करूंक जाय मोबायल. आनी लास्ट वस्त म्हणला पळय ती. समजी सगळें घायलां, चार्जींग ना जाल्यार कितें फायदो? मोबायल चार्ज ना जाल्यार कितें फायदो? चार्जींग करूंक जाय, गरजेचें. सुरवातेक म्हणल्यार मोबायल 1000 जावं 1,00,000 जावं ह्यो वस्तू करूंकूच जायो. केल्यो म्हणटकूच एक काम मोबायलाचें. धाकटोसो मोबायल, एक काम मोबायलाचें. कितें तें? हालो न्हू, हालो म्हणोंक. ह्यो धाकटोसो मोबायलान वस्तू कितल्यो आमकां सिंपल केल्यात. आमी गोंयांत आसां, आमची आवय बापूय भाव भयणां परदेसान आसात. आमी तांचे लागीं उलोवंक पावता, आमी तांकां पळोवंक पावता. धाकटोसो मोबायल, बट वी कॅन डू सो मेनी थिंग्स. लागींच आहल्या भाशेन आमी उलयता, पळयता तांकां. मोगाच्या भयणी भावांनो, ह्या मोबायलाचें काम हें टू कनेक्ट वीथ पीपल. आमकां दुसऱ्या मनशा लागीं कनेक्ट करता. मोगाच्या भयणी भावांनो, मागणें जावन आसा हेंच. मागणें म्हणजे हेंच, आमकां कनेक्ट करता. कनेक्ट करता देवा लागीं. ज्या मनशांनी मानून घेतलें मागणें गरजेचें, सो दॅट वी कॅन बी इन टच वीथ गॉड.
देवा लागीं कनेक्ट जावपाक ती भावार्थी अशें म्हणटात. बागयोन ट्रीज ऑफ आविला म्हणटा प्रेयर इज अ फ्रेंडशीप विथ गॉड. मागणें म्हणजे देवा लागीं इश्टागोत. बिली ग्रेहम म्हणटा प्रेयर इज अ सिंपल टू-वे कन्वर्सेशन बिटवीन मी एंड माय गॉड. मागणें म्हणजे उलोवप, संवाद म्हजे भितर आनी म्हज्या देवा भितर. जोशुआ मॅक्डवेल म्हणटा प्रेयर इज टॉकिंग विथ गॉड. मागणें म्हणजे हांव देवा लागीं उलयतां. एंड्रू म्युरे म्हणटलो प्रेयर इज अ डायलॉग. प्रेयर इज डायलॉग नॉट मोनोलॉग. मागणें म्हणजे हांव देवा लागीं उलयतां, देव म्हाजे लागीं उलयता. हांव एकलोच उलयना मागण्यांत, देव एकलोच उलयना, पूण आमी दोगूय उलयतात. इट्स अ डायलॉग. देखून मोगाच्या भयणी भावानू बागयोन फ्रांसीस ऑफ आसिसी म्हणटा ताणें म्हणलें प्रेयर म्हणजे शांती. देखून म्हणटा मेक मी अ चॅनल ऑफ पीस. हें ताणें मागणें बरयलें. कित्याक मागणें आमकां देवा तांय शांतीचें नातें जोडटा. जाणें कोणें मानून घेतलें मागणें गरजेचें कनेक्ट जावपाक देवा लागीं ती काय बरी आपल्या जिवितांतल्यान हो अणभव बरयतात. मोगाच्या भयणी भावानू आयचो विशय हांवें तुमकां मागणें शिकयलां, तुमी कुटुंबांत मागणी करात. ह्या विशयाचे 2 वाटे. हांवें तुमकां मागणें शिकयलां एक वांटो, एक भाग. तुमी कुटुंबांत मागणें करात दुसरो भाग ह्या विशयाचो. हांवें तुमकां मागणें शिकयलां. खंयचें मागणें तें आनीक दुसरें वाचप म्हज्यान घेवंक जायना. हांवें तुमकां मागणें शिकयलां एकूच मागणें, जेजूचें मागणें, आमचे बापा. आमचे बापाच्या मागण्याचेर पाप साहेब फ्रांसीस अशें नियाळ करून म्हणटा आवर फादर इज अ रोड मॅप फॉर द स्पिरिच्युअल लायफ. म्हाका तर समजया इगोर्जे कडल्यान बिचार वचूंक जाय आनी म्हाका तर वाट खबर ना. आमच्या मोबायलाचेर कितें आसा, एक एप आहा, खंयचो तो खंयचो GPS. ते ताचेर सुन्न मॅप कळटा, रस्तो खंयच्यान वेळटा, कोणाक कळना जाल्यार सारको दाखयता मागीर रस्तो, शॉर्टकट पासून दाखयता. पाप साहेब म्हणटा आमचे बापा आवर फादर इज अ रोड मॅप फॉर स्पिरिच्युअल लायफ. आमच्या आत्मीक जिवितान आमकां तर वाट दाखयता, रोड मॅप दाखयतले आमचे बापा गरजेची. आनी आमचे बापा हे मागणें आमकां रोड मॅप दाखयता आत्मीक जिविताचो. मुखार पाप साहेब म्हणटा आमचे बापा इट रिव्हिल्स लायफ्स मिनींग अँड क्रिस्टियन आयडेंटिटी. जिविताचो अर्थ शिकयता आनी क्रिस्तांवपणाचें खाशेलपण दाखयता. आमच्या बापाच्या मागण्यांत आमच्या जिविताचो अर्थ लिपलेलो आसा. देव बक्षिता तूंय बक्षी. दिसपटो गिरास दी, देवाची खुशी पाळ. हें जावन आसता क्रिस्तांवपणाचें खाशेलपण. इट इज अ आयडेंटिटी टू फॉरगिव, टू प्रे, टू आस्क गॉड, टू डू हीज वील. ही जावन आसात क्रिस्तांवपणाचें खाशेलपण. आनी पाप साहेब म्हणटा इट रिव्हिल्स लायफ्स मिनींग अँड क्रिस्टियन आयडेंटिटी. मुखार पाप साहेब म्हणटा आवर फादर सॉल्व्स द प्रॉब्लम ऑफ आयसोलेशन अँड सेन्स ऑफ बीइंग ऑफन. आमचे बापान आमी कितें म्हणटा पयलींच उतरां कितें, आमचे बापा. म्हणजे आमी ऑफन न्हू, आमी अनाथ न्हू. आमकां कोणें भायर रावंक पयसो येयला आमी म्हणोंक जायना. कित्याक देव तर आमचो बाप जाल्यार आमी ऑफन न्हू. आमकां सांडूंक ना ताणें, कित्याक तो आमचो बाप जाला आनी आमी ताची भुरगीं. देव आमकां सांडिना, ताणें आमकां आपली आपणायलोलीं भुरगीं केल्यान. पाप साहेब म्हणटा आवर फादर इज अ प्रेयर ऑफ चर्च. आमचे बापा जावन आसा पवित्र सभेचें मागणें. कित्याक शीस म्हणटात सगळे मागणें कोत्तात, तूं आमकां मागणें करूंक शिकय. तेदना जेजू शिसांक आमचे बापाचें मागणें करूंक शिकयता. मोगाच्या भयणी भावानू देखून बागयोंत पावलू कॉलोस्कारांक बरोवन अशें म्हणटा मागणें कोत्तना चतूर रावात. कित्याक आमी मागण्यांत
पयली वस्त कोत्ता हांव देवाक दिनवासता हांव देवाक आर्गां दिता हांव सगल्या ताच्या बरेपणा खातीर आनी दुसरी वस्त भाग्यवंत पावलो कोलोस्कारांक बरोवन म्हणटा मागण्या वरवीं आमी मागता आमी तर देवाक दिनवासता हांव मागण्यान जाल्यार मागण्या वरवीं आमी देवा लागीं हात उगडून मागता आनी देव मागणें आमचें आयकता मोगाच्या भयणी भावांनो मागणें तर आमकां कनेक्ट कोत्ता देवा लागीं आनी बागयोत मनशांनी हें ओळखून घेतलें आनी आपलो अणभव दिलो आमचे बापाचें मागणें तर पाप साहेब म्हणटा आमकां एके भाशेन रोड मॅप आत्मीक जिविताचें जाल्यार मोगाच्या भयणी भावांनो आमच्या जिवितान मागणें कितलें आसा आमी कितलो वेळ मागण्याक कोत्ता दिसाक कितलीं वरां आसात कितलीं आसात वरां 24 वरां कितें कोत्ता आमी 8 वरां शिकता 8 वरां काम कोत्तात 8 वरां न्हिदतात 7-8 वरां न्हिदतात मागीर खेळप आसा वावर आसा घरान काम आसा 2 खबरो मारूंक जायो फोनाचेर उलोवंक जायें वेळ हूंय हा जाली मिजून पळयात 8 वरां सगल्याक गेलीं जाल्यार आमकां टायम हुया मागणें करूंक आसा मीस जावन आसा व्हडलें मागणें सुरवातेक सांगलां पूण मीस पाद्रीचें 45 मिनट्सां भितर जावंक जाय 1 वर जावंक जाता मिसू कोणाक टायम हा सगलीं जाणां वॉच पळयतलीं पाद्रीक सांगता थिंगासून बाबा तुगे टायम जालो पुरो मातसो पाद्रीचो सेर्मा व्हडलो जालो जाल्यार बायलांनी मागीर गुणू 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 आयज फादर सेर्मा व्हडलो सांगलो मरे ना फकाणें मोडलें फादराक हांवें पूण हांवें म्हणून काडलें 1 वर लेगून आमकां जाता दिवपाक पूण आमी 3 वरांची मुवी खंय पळयता थिएटरान कांय जायना आमकां आलना पासून ना पूण मिसाक आमकां कोण चापतात मुस्का चापताय किम्स चापताय मागीर मूय चापताय जायना बसोंक आलोत रावतलीं 45 मिनट पासून जायना बेगीन जावपा जाय तेर्स पळयात आमचो केन्ना कोत्ता आमी आख्खो दीस काम केलो उपरांत थकोन खेळोन येयल्या उपरांत भुरगीं न्हिदतात जेमेत तेन्ना 9 जातात टायर्ड जेवपाक लेगून आमकां एके भाशेन जायना असलो वेळ आमचो तेसाचो तेस जाता तेसाक वेळ आहा पवित्र पुस्तक वाचपाक वेळ आहा आदी नासलें कोंकणी भाशेन आतां आदलो कोरार नवो कोरार कोंकणी भाशेन आहा वाचूंक टायम आहा टायम कोत्ता दोतोन शिकोंक आयतार येतलो आनी भुरगीं कॅटिकिस्ट दोतोन शिकयतलीं पुरो आवय बापूय कशीं ग्रँड पेरंट्स कशीं भुरग्यांक आमी वेळ कोत्ता दोतोन शिकोंक सकाळचें रातचें मागणें कोत्ता सगलें कोत्ता पूण मागण्याक वेळ आसा सांतिज्म आसा ओगेपणान मागणें करूंक हांव कितले पावटी वेता मोगाच्या भयणी भावांनो आमकांच विचार करुया 24 वरांतलीं हांव कितलीं वरां मागण्यांक दिता और म्हणना कितलीं मिनटां देवाक दिता मोगाच्या भयणी भावांनो मागण्याचो वेळ लेजर टायम न्हू प्रेयर टायम खंय फ्री मेळ्ळो टायम मागणें केलें म्हणूंक जायना आमचें मागणें चलता कोणाचो तरी फोन वाजता मागीर एकलो उठोन गेलो आलो म्हणूंक आमचें मागणें चलता कायलीचेर नुस्तें मासता आमचें मागणें चलता सोयरीं दायरीं घरान भितर सोदतात आमचें मागणें चलता आमचीं धाकटीं भुरगीं खेळटात आमचें मागणें चलतात थोडीं कोण तरी न्हिदतात सासूमाय तरी न्हिदतली आमचें मागणें चलतात कोण तरी रडटा आनी असलें जाल्यार आमचें मागणें उठोन गेलीं बसलीं येयलीं उठलीं गेलीं नो सिरियसनेस ऑफ प्रेयर मागण्याचो वेळ लेजर टायम न्हू खेळपा टायम न्हू फ्री टायम न्हू आमी मागणें बसोन करूंक जाय ध्यानी बोनी मागणें करूंक जाय आनी असल्या मागण्याची खबर हांव सांगतां वेरीन आमी 100% मागणें कोत्ता जाल्यार देवा मुखार मागणें कोत्ता मेडिटेटिवली आमी मागणें कोत्ता नाजाल्यार मोगाच्या भयणी बाबांनो आमचें मागणें जावचें ना मोबायल चार्ज आसूंक जाय गरजेचो चार्जींग जावपाक नाजाल्यार फायदो ना
कितल्याय लाखाचो जावं, चार्जींग ना जाल्यार फायदो ना. मागणी आमकां चार्ज कोत्ता देवा लागीं कनेक्ट करपाक. सगळें तुजे लागीं आसत, आत्मीक जिवितान तर तूं मेलोलो जाल्यार मोगाच्या भयणी भावांनो आमकां मोल ना. आमी जिवी आसून लेगून मेलोली, कित्याक वी आर नॉट इन टच विथ जीजस. दुसरो भाग ह्या विशयाचो, तुमी कुटुंबांत मागणी करात. तुमी कुटुंबांत मागणी करात. मोगाच्या भयणी भावांनो, मीस जावन आसा पवित्र सभेच्या भुरग्याचे कुटुंबाचे मागणी. हो विशय तर आमच्या जिवितान सुफळ जातलो. जेजून मागणें शिकयलां, आमच्याय कुटुंबान मागणें जातलें जाल्यार पयली वस्त करुया. मीस, परम संस्कार, पवित्र सभेचे मागणें म्हूण उगडास करुया. पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा, जेन्ना आमी म्हणटा गिव अस टुडे आवर डेली ब्रेड, आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी. दॅट मिन्स इट इज द फूड, तें जेवण आमकां दी. जीजस इज नॉट सायड डीश. जीजस इज नॉट सायड डीश. म्हणजे मागणें मागीर करुया, मागीर येता, आनी कितें पयलें येतना. जेन्ना हांव म्हणटा आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, पाप साहेब म्हणटा जीजस इज नॉट सायड डीश, इज अ मेन फूड. देखून उगडास दवरुया, जेन्ना आमी मिसाक येता, मिसांत वांटो घेता, तेन्ना जेजूक आमी मेळूंक येता, ताच्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेवंक येता. हें जावन आसा व्हडांतलें व्हड मागणें. देखून आमची गोत कसली जावंक जाय, वेळा आदीं येवप, भावार्थान दिमी घालून मागणें करप, जेजूक पवित्रपणी शेवप. मोगाच्या भयणी भावांनो, तेन्नाच की मिसाच्या मोगांत आमी पडटले आनी मीस आमचें जिवीत जातलें. आयचें पयलें वाचप आमी आयकलां, कशे तरेन मोजेसाक देव जळट्या जिरकुटान दिश्टी पडटा आनी म्हणटा तुजी जोती काड, तुजे वाणो काड आनी भितर सर. मोगाच्या भयणी भावांनो, जोती काडप, वाणो काडप ही आमची जोती काडून भायर दवरप इगोजे मुखार तसली न्हय, पूण तुजें आदलें जिवीत सोड. दर मिसांत जेन्ना जेजू आल्ताराचेर येता, तो जेजू जाता जळटें आकटें, आनी तो आमी जेन्ना ताका शेवता तो आमचे भितर जिवे आकटें करता. आनी आमी जेन्ना घारां येता, जिवी आकटी कशी आमी घारां येता. मोगाच्या भयणी भावांनो, हें की कनेक्ट म्हणटा त्या मागण्या वरवीं आमच्या जिवितान मिसाच्या मागण्या वरवीं जाता. देखून मिसाचें व्हडतेपण ओळखुया, ह्या मागण्यान भोक्तीन आनी भावार्थान वांटो घेवया. दुसरे सुवातेर तेर्स क्रिस्ती कुटुंबाचे मागणे. मोगाच्या भयणी भावांनो, पोप एड्रियन सिक्स्थ अशें म्हणटालो, द रोजरी इज द स्कर्च ऑफ द डेवल. जेन्ना आमी तेर्स कोत्ता, देंवचाराचेर एक सोयती पडटा. पळयात, आमी सगळे कुटुंब तर सोदना तेर्स केलो जाल्यार कितल्यो सोयत्यो देंवचाराचेर पडटल्यो. ना जाल्यार देंवचार आमच्या घरान आमचेर सोयत्यो मारूंक येतलो. जो कुटुंब बरोबर मागणें कोत्ता थंयसर देंवचाराची ताळणी आसची ना, थंयसर कांयच वायट भितर सोंसचें ना. कित्याक जेन्ना हांव मागण्यांत देवाक म्हज्या जिवितान म्हज्या कुटुंबान आपयता, तेन्ना देव म्हज्या कुटुंबाचो राजा आनी म्हज्या कुटुंबाचो धनी जातलो. देखून तेर्साचे मागणें क्रिस्ती कुटुंबाचे मागणें भावार्थान करुया. आनी तिसरे सुवातेर देवाचें उतर आनी दोतोर. मोगाच्या भयणी भावांनो, मोबायलाक सीम कार्ड जाय, देवाचें उतर गरजेचें. सीम कार्डा भशेन मोबायलाक नेटवर्क जाय, दोतोन गरजेची कनेक्ट करपाक. सगल्यो वस्तू आमकां कनेक्ट करतात. हो धाकटोसो मोबायल तर आमकां दिसनासलेल्या मनशा लागीं कनेक्ट करता, जाल्यार मागणें आमकां दिसनासलेल्या देवा लागीं आमचो संबंद कनेक्ट करता. दर मिसांत तोच जेजू ह्या वेदीचेर येवन आमकां आपल्या जेवणान पोसता, आमकां घोटाय दिता. आनी ही घोटाय आमकां उर्बा दिवंक जाय, ही घोटाय आमकां कुरपा दिवंक जाय. आमच्या जिवितान मागणें भितर काडून मागण्या वरवीं देवाताय आमचो संबंद जोडूंक ह्या पवित्र मिसाच्या मागण्यांत आमी वांटो घेता आसतना ही कुरपा आनी हें देणें आमकां सगल्यांक आनी किरीत भशेन आमच्या कुटुंबीक जिविताक मागून घेवया. जेजून म्हणलें, मागात आनी तुमी घेतल्यात, सोदात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उकडटलें.
पवित्र सोबेच्या गोवल्या पासत मागात. कातोलीक पवित्र सोबेक बागियोंत आनी जेजूच्या काळजा सारके गोवली धाडून दी म्हूण बापा लागीं मागुया. इस्टराच्या पुस्तकांत अशें बरयलेलें मेळटा. सर्वेस्परा म्हाका पाव, तुजे शिवाय म्हाका आदार दिवपाक कोणूच ना. आमचें सोबीत गोंय निसणटणांक पावत म्हूण हुस्को दवरून आमच्या भुरग्यांचो फुडार ताच्या हातान घालून भोव करून कालांगूट आमच्या गांवचो सांबाळ कोर म्हूण बागियोंत आलेशाच्या मोजोतीन आमकां राखून दवर म्हूण मागुया. जेजून अशें शिकयलां, तूं मागणें कोत्ताय तेन्ना तुज्या खासगी कुडांत भितर वच. आमच्या खासगी कुडांत म्हणजे आमच्या गोरेब्याच्या मागण्यांत वांटो घेवंक आनी सुखा दुखा मदें आमच्या कुटुंबाचे वांगडी आवय बापूय शेपाय शामाय भुरगीं नात्रां एका मोनाची आनी एका काळजाची जावन चुकोय नासतना मागणें करूंक देवाची कृपा आमकां मागुया. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, म्हजी उतरां आयकतात तांकां सुरक्षीत विसो मेळटलो. दिसपटें देवाचें उतर वाचूंक आयकूंक आनी पोरगोट करूंक आमकां बळ मागुया. आनी दिसपटो तेस जाल्या उपरांत देवाचें उतर वाचून आनी ल्हान धाकट्या भाव भयणींक दोतोन वो धर्मीक शिकोवन दिवंक आमी प्रयत्न करूंक देवाचो आदार मागुया.
bagiontalis amche katir vinotiko. Cristoce pasania ca favos auce. Ratuia. देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा तुझ्या पुतांनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकलोच पवित्र तुजे विणे बरो म्हणलेलो कोणूच ना बागयोन तालिशाचे विनोतीन तुजे पवित्रायेन आमकां पवित्र कोर तुज्या बरेपणान आमची काळजां भर आनी शेकी तुजे मोहिमेन स्वर्गार आमकां वांटो दी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे थाय कोळंगोटे जाय ते एलेक्स आहात आलेश आहात पोदोनीच्या फेस्ताक येतात जाल्यार नको आनी ह्या दिसांनी ह्या नोयनाक येतात जाल्यार नको जाय ते आलेश आहे मुगे पोदनीगे फेस्त म्हूण तूं येवपा जाय आनी तुगे मायन पायन हें नांव गायलोलें आस्काऱ्याच्या मनान घोडी तेज नांवान घोडी तूं जल्मल्लो म्हणजे घरांत कोण आलीस आहाय तांकां मातशें धाडाय जागी कोराय देव बरी रात दिवं Gesù tu